नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक परबी दिता. 2026 नवीन वर्स तुमकां सगळ्यांक बरें प्रॉस्पेरिटी सुख समाधानाचें वचूं अशें मागता. ह्याच बरोबर नव्या वर्सा खातीर गोंयचें सरकार, भाजप सरकार आणि त्याच बरोबर सगळ्या गोंयकारांक नव्या वर्साची सगळ्यांक बरी गिफ्ट म्हणल्यार की तिसरो जिल्लो हो अस्तित्वात आयलो 31 तारखेच्या दिसा नोटिफिकेशन इश्यू केले नंतर तो गिफ्ट दिल्लो. ही मागणी खूप दीस जाली, खूप फाटले अनेक महिने तशी आशिल्ली आणि त्या हातून भितर ताचेर चर्चा सुद्धा विधानसभेनी जाल्ली आणि त्या एकंदर हातून हो जिल्लो गोंयच्या तळागाळातल्या सगळ्यात सकयल्या स्तराचेर पर्यंत उदरगतीचो पावंड्यावयलो एक पैलू आसा आणि तो साध्य जाल्लो आसा. कुशावती जिल्ला हो आमचे जे 2 जिल्ले आसात तातूंत भितर आतां हो तिसरो जिल्लो जाल्ल्या आणि तोच बरोबर एस्पायरींग जो जिल्लो डिस्ट्रिक्ट जो आसा भारत सरकारचे माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाल असे मागास जे तालुके उरल्यात, जे गांव उरल्यात, अशे तांचो मेळून जो जिल्लो जाला ताका ह्या निमतान भितर उदरगतीचे नवी दारां तयार जातली, नवी दारां उक्ती जातली. जिल्लो म्हटले बरोबर आमचे कडेन कितें येता? जिल्ला म्हटले बरोबर ते प्रशासनीक व्हडले ऑफिस येता, ताका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट लागता, थंय मागीर सगळ्यो बाकीच्यो साधन सुविधा निर्माण जातात आणि हळूहळू ताका स्वतंत्र अशें एक अस्तित्व येता आणि त्या हातूंत भितर थंय मागीर एक हॉस्पिटल आसूं किंवा नवी स्कुलां आसूं, नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, नवी कनेक्टिविटी आसूं, बारीकांतल्या बारीक लोकां खातीर जे फॉर्मल जितली बारीक बारीक ती कामां आसा, बेनिफिशरी स्किम्स आसतल्यो, म्हणजे बाकीची सर्टिफिकेट्स काडपाच्यो आसतल्यो किंवा आनी खंयचे उतारे 1/14 आसूं बाकी आसा, सगळे ऑफिसां त्या डिस्ट्रिक्टांनी एक ते मेजर डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान हे सगळ्यांक भितर लागी मेळटा आणि ते तितल्याच कमी भागान भितर तांकां ते प्रशासनीय अधिकारी चड आशिल्ल्या कारणान तांकां मुखार वचपा खातीर आनी एक हो नवो पायंडो. खुबशे जिल्ल्याचे भितरले अशें आसा की आतां पर्यंत केप्यां, सावड्ड्या, कुडचड्या ह्या सगळ्या खातीर मडगांव एक शहर जातालें. भुरग्यांक नवीन कॉलेजीक जाय जाल्यार मडगांव येवप जाता, शासकीय ऑफिसाक आसले जाल्यार कामाक मडगांव येवप जाता किंवा आनी अनेक गजालीक लागून सबंद दिवस पिड्ड्यार करून मडगांव येवप जाता. पण त्या खातीर थंय एक संपूर्ण लोड जो आसा वाडटे लोकसंख्येचो तो लक्षांत घेवपाक जाय. कारण पयलीं जेन्ना आशिल्ले तेन्ना आमचें पॉप्युलेशन गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना 5,87,000 आशिल्ले, 5,87,000 आशिल्ले लिबरेट जालें तेन्ना. आफ्टर लिबरेशन 5,87,000 वयल्यान आयज पॉप्युलेशन हेज गॉट अप्रोक्सिमेटली 15 लाखाचेर आणि त्याच बरोबर ते आतां जेन्ना जनगणना जातली तेन्ना ते 17 लाखाचेर पावतले काय 20 लाखाचेर पावतले म्हाकाय खबर ना. त्याच बरोबर त्या वेळाचेरय सुद्दां आमचो लोड आशिल्लो तो इनिशियल तेन्ना स्कुलां भितर सुद्दां 6 सब्जेक्टा वयल्यान 8 सब्जेक्ट आशिल्ले. सो आनी एवेन्यूज नाशिल्ले, पण हळूहळू इतले एवेन्यूज वाडले की आतां सुद्दां प्रत्येक क्षेत्रांत भितर एक्सेल करपाक लागून वेगवेगळे सेंटर्स तयार जावपाक लागले आणि त्या खातीर वेगवेगळ्यो आतां आमी पळयता त्या बरोबर युनिवर्सिटीज आसतल्यो, वेगवेगळ्यो तरेचे कोर्सीस आसतले, वेगवेगळे तरेचे एक्सेल करपाक लागून नवीन नवीन ज्यो सुविधा निर्माण जाली ताचो भाग शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां 6 सब्जेक्टा वयल्यान आतां फूल डे स्कुलां जावपाक लागली. हाचें कारण कितें? कारण सगळे हातूंत भितर आमी एक्सपर्ट्स जावपाक जाय, सगळ्यो गजाली आमकां ते कळपाक जाय. म्हाका दिसता तो लोड एका जिल्ल्याचेर म्हणजे मेन जे सेंटर आसा त्या जिल्ल्या वयल्यान डिसेंट्रलायज करून थंय नवीन जिल्लो तयार जावप आणि त्या जिल्ल्याच्या फायद्यान निमतान बारीक गांवगिऱ्या वाठाराचे खंयच्याय मनशाक सुद्दां जावं तांकां सुद्दां एक्सेस, इजी एक्सेस मेळत आणि तातूंत भितर तांकां ते सहकार्य मेळप ह्या हातूंत भितर शक्य जातलें. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फुडारपणा खाली चलिल्ल्या सरकारान भितर हो निर्णय घेतल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता, कौतुक करता. कारण ठाम निर्णय घेवन
फुडें वचून आमचे एक धरोहर आशिल्ले ते इतल्या वर्सां पासून गोंयांत एक नांव आसा त्या काणकोण पासून केप्यां बाकीचे सगळे मतदारसंघांतल्यान सगळे टच करपी जिवनदायिनी तेंचे कुशावती ह्या नांवान हो जिल्लो जातलो असो एक प्राचीन एक सांस्कृतीक आनी तसोच एक लिगसी आशिल्ली अशें धरोहर आशिल्लो जिल्लो निर्माण जाता. त्या जिल्ल्याच्या निमतान हांव तांकां ह्या सरकाराक शुभेच्छा दिता आनी गोंयकारांक मेळिल्ली ह्या एक बरी पर्वणी तेजो लाभ फुडले अनेक वर्स म्हणजे येणारे सगळे पिडीक जातलो. कदाचित ताका फुडले एक 5 वर्सां लागत कारण तो सेटअप करता ताजे ऑफिसीस आसतले ताजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपाक ताजे रोड कनेक्टिविटी आसतले सरकारा कडल्यान सेंट्रला कडल्यान मेळपी काही फंड आसतले पयशे आसतले वेगळी पॅकेज आसतली जेणे करून थंय आनीकय इल्ली तरी उदरगत जातली. आनी केंद्र सरकार परत परत ह्या हातून भितर सेंट्रलायज जाता त्या जाग्यांनी मॅक्झिमम इनपुट्स घालून ताजो स्तर वाडोवपाचो प्रयत्न करता. ते प्रयत्न तातूंत घेतले त्या बद्दल हांव कौतुक करता अभिनंदनय करता. आमचे बरोबर त्या जिल्ल्याक लागपी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार मंत्री आनी त्याच बरोबर पदाधिकारी हे आमचे बरोबर आसा. आमचे सोशल वेलफेअरचे मिनिस्टर सुभाष फळडे सर त्याच बरोबर आमचे कुडचड्याचे आमदार बाब दिनेश काब्राल आनी आमचे आदले मंत्री बाब विनय तेंडुलकर हेय आसात आनी बाकीचे 2 जाण आशिल्ले. एक आसा ताणें ऑलरेडी तो व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा आपले तातूंत भितर रमेश तवडकर काणकोणचे ताजोय बी व्हिडिओ आतां सर्कुलेट जाता ताणें आपलो केल्लो आसा आनी ते छत्तीसगड गेल्ल्या कारणान आतां पत्रकार परिशदेक पावून म्हाका आनी 40 मिनटां रावचें पडटलें. बाबू आसा पण ह्या सगळ्या भितर क्लियर इतल्या खातीर करता की प्रश्न येतात बाया खंय आसा ते क्लीन करता आनी हे सगळे एक जुटीन एका हातून भितर एक बऱ्या एका जिल्ल्याची निर्मिती जाता. ताची सगळ्यांचे आमचे तर्फे स्वागत. नमस्कार आणि सगळ्यांक परत एक फावटी नव्या वर्साच्यो हार्दिक शुभेच्छा. तिसरो जिल्लो गोंयांत भितर जाता ही एक आनंदाची गोष्ट आनी त्या खातीर एक एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट आउट ऑफ 112 ऑल अक्रॉस दी कंट्री गोंयांत भितर केंद्र सरकारान आमकां एक अतिरिक्त जिल्लो निर्माण करपाची परवानगी दिली म्हणून आमी केंद्र सरकार माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आणि भाजपा सरकार हांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता कारण आमी ह्या वाठारांत रावपी आनी कित्येक वर्सां ह्या वाठारांत भितर नेतृत्वय केल्लें आसा. म्हणजे पंच किंवा जिल्हा पंचायत ताजे नंतर आमदार आनी आयज मंत्री इतकी वर्सां काडले तेन्ना एक अनुभव आमचो आसा की आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर म्हणून पळयतात आनी त्या वेळाचेर आमचे ग्रामीण भागांतले लोक जावं ते एसटी आसतले ओबीसी आसतले किंवा बाकीचे जे खालच्या समाजाचे बहुजन समाजाचे लोक जेन्ना एक्सेस करतात तेन्ना ज्यो कठिनाई आमी पळयताले की डिस्ट्रिक्ट लेवल फॅसिलिटीज आसतले एडमिनिस्ट्रेशन आसतले स्किम्स आसतले योजना आसतल्यो किंवा बाकीचे सगळे ह्या गोष्टीं भितर आमच्या ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तशें फावो त्या प्रमाणान एक्सेस मेळनाशिल्लें बिकॉज मडगांव हो भाग जो आसा सालसेत भागांतले इतके डेव्हलप जाल्ले आसा देर इज वास्ट डिफरन्स बिटवीन द डेव्हलपमेंट विच हॅज टेकन प्लेस इन दी सिटी एरिया आनी आमी कंपेर केलें जर जायत मागीर तो सांगेचो भाग आसतलो धारबांदोड्याचो आसतलो केपें आसतलो किंवा काणकोण आसतलो हे खऱ्यांनीच लोकांक एक्सेस थंय मेळटालो काय कितें काय एलाइट क्लास वॉज ऑक्युपायींग एट अ हायर लेवल आनीक ते डॉमिनेट करताले म्हणूनच एक डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर्स डिसेंट्रलायझेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन डिसेंट्रलायझेशन ऑफ डिलिव्हरी ऑफ दी सर्विसीस वॉज व्हेरी मच रिक्वायर्ड. आमकां आमचे हे जे 4 तालुके आसतले जावं तो केपें सांगे धारबांदोडा आनीक आमचे काणकोण ह्या भागां भितर चडशे प्रमाणात आमचे 1/3 ऑफ दी पॉप्युलेशन बिलॉंगिंग टू एसटी कम्युनिटी आनी आमी जेन्ना एसटी कम्युनिटीज म्हणटा तांचे खातीर लागपी जे फंडाचे नियोजन आयोजन आसा हे आमच्या केंद्रांतल्यान जाता आमच्या गोंयच्यान जाता. हे खरे प्रमाणान जर तळागाळात पावतले जर जाय आनी आमी अंत्योदय आनी सर्वोदय ग्रामोदय तत्वाचेर काम करतलो जर जाय जाल्यार आमकां तिसऱ्या जिल्ल्याची गरज ही अत्यंत आवश्यक आसा.
आमकां आमी पळयतात की जेन्ना आमकां एखादे बी हायर क्लासीस एज्युकेशन घेवपाक जाय जर जायत जाल्यार मडगांव पणजेच्या शिवाय पर्याय ना. तेन्ना ह्या लेवलाचेर डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाले नंतर आमकां अतिरिक्त आमी म्हणटात की आमचे BA BCom हेच न्ही तर हांगा इंजिनियरींग कॉलेज डेंटल कॉलेजीस किंवा मेडिकल कॉलेजीस किंवा आमचे टेक्नॉलॉजी किंवा आयज आमी पळयतात रोबोटिक्स हे सगळे जे आसा जर जायत एक्सेस करतलो जाल्यार आमकां मडगांव येवचें आनी मडगांव ते प्री ऑक्युपायड जाता. अशा पद्दतीन आमकां जर कुशावती ह्या जिल्ल्याची निर्मिती आनी केपें आनी वाठाराच्या भागां भितर कनेक्टेड हे सगळे आसा. आमकां चॅलेंजीस आसा आमी मान्य करतात. चॅलेंजीस कसले आसतल्यो की ती ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप जाला काय कितें. पयलीं आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट केला तेन्ना ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप नाशिल्ली एंड म्हाका दिसता की गव्हर्नमेंट हाजेर ठाम आसा की आमकां एखादे बी काणकोणच्यान येवपी मनशाक हांगा एक्सेस बरो मेळपाक जाय. धारबांदोडेच्यान केप्याक येवपा खातीर नवी सिस्टम जावपाक जाय. ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप जावपाक जाय. पब्लीक सर्वीस पब्लीक ट्रान्सपोर्ट डेव्हलप जावपाक जाय. आणि अशे तरेचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर मे इट बी एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर हेल्थ आनी इम्प्रूव्ड हेल्थ फॅसिलिटीज आसतल्यो. आमचे कम्युनिकेशन सिस्टम डेव्हलप जावपाक जाय. आमचे स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज डेव्हलप जावपाक जाय. जे ऑफिसां आसात ती लोकाभिमुख आसपाक जाय. जे लोक गेले नंतर तांकां डिग्निटी मेळपाक जाय. अशा पद्दतीचे एडमिनिस्ट्रेशन आमकां ह्या तिसऱ्या जिल्ल्यांतल्यान अपेक्षीत आसा. हांव पळयता की राजकारणांत असले गेले 30 वर्सां भितर आमी स्वताक जेन्ना मडगांव सारक्या म्हणजे डेव्हलप्ड एरियेन वतात तेन्ना सफोकेशन हे ग्रामीण भागांतलो मनीस वता तो थंय बसता आनी परत काणकोण वता परत हांगा येता. आज एखादे वेळ कोणी म्हणटले की ह्या आमकां हांगा एक्सेस बरे आसा. जे आमचे सांग्यावेले काणकोणचे धारबांदोडेचे लोक जे स्थायीक मडगांव जाल्ले आसा तांकां एखादे वेळ दिसतलें की आमचे मतदान थंय आसा आनी आमकां हांगा फॅसिलिटीज बरे मेळटात कारण आमी हांगा रावतात. पूण खऱ्यांनीच आमचो जो गांवचो शेतकरी आसा त्या शेतकऱ्याक जर एखादे वेळ हांगा आपले काम घेवन आपले लँड रिकॉर्ड्स पळोवपा खातीर आपले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान स्कीम घेवपा खातीर तांची सबसिडी घेवपा खातीर मडगांव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान येता तेन्ना खरे सर्विसीस ताका मेळटात काय ती एलायड क्लासाक वतात हे सगळे प्रश्न आशिल्ले. म्हणूनच आमी हे सगळे करता आसतना एक तिसऱ्या जिल्ल्या कडच्यान आमकां अपेक्षीत आसा ते म्हणजे इफेक्टिव्ह एडमिनिस्ट्रेशन. एक कार्यतत्पर अशी सेवा आमकां मेळपाक जाय. फास्टर एंड स्पीडी सर्व्हिस डिलिव्हरीज आसतल्यो. बेटर मॅनेजमेंट सिस्टम फॉर क्विक डिसिजन मेकिंग. आमचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लेवलाचेर आमकां एक सेपरेट कलेक्टर पडटा हू विल कॅटर टू द नीड्स अँड हू विल गिव्ह जस्टिस टू द पीपल हू विल एड्रेस देयर ग्रीव्हन्सेस आनी एक तांकां सिस्टमांतल्यान न्याय दिवपा सारकी प्रक्रिया हांगा घडून येतली. आमचे एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन आसतले किंवा आमचे लँड रिकॉर्ड आसतले आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची कामां आसतली ही क्विक डिस्पोजल जातली. सिव्हिल मॅटर क्विकली रिजॉल्व जातली. हांगा एखादे वेळ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसा जे लोडेड आसा आयज ते डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वेगळे जाल्ले कारणान आमकां क्विक आमच्यो जे हे आसात केसीस आसात पेंडिंग म्युटेशन आसतले की पार्टिशन आसतले ताच्या भायर जे कितें लोकांच्यो डिस्प्यूट्स आसतले ही रिजॉल्व क्विकली जातली. सो इफेक्टिव्ह पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन हे आमकां डिसेंट्रलाइज जाले कारणान थंयच्यान करपाक मेळटले. एज्युकेशन सिस्टमांत भितर आमकां नवे कॉलेजीस येवपाक शकतल्यो. नवे पद्दती एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडटलो. रुरल डेव्हलपमेंटाच्यो ज्यो स्किम्स आसा त्यो खऱ्या अर्थान आमकां रुरल डेव्हलपमेंट करपा खातीर वाव मेळटलो. आयज जर मडगांव जालें जर जाय जाल्यार रुरल डेव्हलपमेंट हो मडगांवच्यान जावपाक शकनाशिल्लो रुरल भागांतल्यान तो जावपाक जाय. म्हणून रुरल डिस्ट्रिक्ट जावप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसतले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसतले डिस्ट्रिक्ट पोलीस हेडक्वार्टर्स आसतले आनी ट्रायबला खातीर ज्यो योजना आमी राबयतात आनी तो समाज जेन्ना निग्लेक्टेड उरता तेन्ना खरो न्याय ताका आयज मेळटलो. ट्रायबल भावांक आमी इतक्यो स्किमी करतात आनी ट्रायबल भावां खातीर आनी ट्रायबल पॉप्युलेशन म्हणजे एम्पावरमेंट करपा खातीर सशक्तीकरण करपा खातीर जे सेंट्रलाचे फंड येतात ते आमचे खऱ्यांनीच उपयोग जाता काय कितें म्हणजे अशें डिसेंट्रलाइज जाले कारणान विशेष लक्ष आमकां जे आतापर्यंत बहुजन समाज म्हणून आसतलो किंवा मागास वर्गीय आसतले हांचे कडेन पावपा खातीर एक वेगळ्या पद्दतीची सिस्टम डेव्हलप जातली. आनी हे करपा खातीर मुख्यमंत्र्यान एक बरे डिसिजन घेतले आनी केप्याक भितर जे सेंट्रलाइज प्लेस आसा ती एडमिनिस्ट्रेशन म्हणून ताणें म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिस्ट्रिक्ट म्हणून केलो. हाचे कुशावती हे नांवय म्हणटात तुमी म्हणटले एखादे वेळ कुशावती नांव हे खंयच्यान आयिल्लें आसा. कुशावती जर पळयलें जर जायत 10,000 वर्सांच्या पयलीं पसून
आम्ही पळयतात की जे अर्ली सिव्हिलायझेशन किंवा इन्सेंट सिव्हिलायझेशन म्हणटात रॉक कार्विंग आसलेले त्या वेळा वयल्यान दिसता आमकां की कुशावती नदीच्या तीरावेल्यान आयज हे सगळे तालुकास डेव्हलप जाल्ले आसात. खंय तरी ऋषी मुनीचे आश्रम आशिल्ले आनी तातूंतल्यान हळूहळू आमी येतात. एक पवित्र अशा नदीचे नाव ताका दिल्ले आसा आनी हो कुशावती म्हणून डिस्ट्रिक्ट जाले नंतर म्हाका दिसता की सगळ्यांक खुशी जावपाक जाय. एक आमचे एन्शंट ट्रेडिशन जाका रिस्पेक्टफुली आमच्या अनेक ग्रंथां भितर जाचें नामकरण जाच्या नावाचो आणि त्या बँकाचेर म्हणजे त्या किनाऱ्याचेर लोकवस्ती जाल्ली आसा. आनीक हे जे सिव्हिलायझेशन जाल्ले आसा ते कुशावती नदीमुळे जाल्ले आसा आनी त्या तालुक्यात कुशावती त्या जिल्ह्यात कुशावती नाव हे एप्रोप्रिएट आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता हांव परत एक फावटी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आदरणीय मुख्यमंत्री आणि भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयचे तशेंच आमचे केंद्राचे बीजेपी सरकार आणि नरेंद्रजी मोदी आणि आमच्या मंत्रिमंडळाचो जो निर्णय जाल्लो आसा की हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट वी वेलकम इट अँड वी विल सी टू दॅट की बरे तरेच्यो सेवा आमच्या ग्रामस्थांपर्यंत पावतल्यो, विलेजर्सांपर्यंत पावतल्यो, आमच्या बहुजन समाजा खातीर पावतल्यो आनी तातूंतल्यान एक नव्या वर्साचे एक भेट म्हणून मुख्यमंत्र्यान ही दिल्ली आसा. हांव मुख्यमंत्र्याचे खूब खूब मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करता. सगळे आमचे पत्रकार भाव आणि भयण, आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साचो हेतू दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष बाबान सांगला, आमचो पार्टी अध्यक्षान सांगला. हांव फक्त एड करता की लास्ट विधानसभेत हो प्रश्न मांडलो आणि प्रश्न मांडला तेन्ना इश्युरन्सूय घेतलेले की जे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जे देशा भितर जाता तेन्ना आमचो भागाचो डिस्ट्रिक्ट जावचो आणि एक आमचे चारूय तालुक्यात मेळून 27% प्लस एसटी पॉप्युलेशन आसा आणि थंय जे गांवनगरी वाठारांत जे आमचे कुडचड्यार मतदारसंघात जरी तरी तशी कनेक्टिविटी दिसूना पूण जशे काले कुले आणि बाकीचे एरिया भितर जेन्ना डेव्हलपमेंट हे फुडें जातले तेन्ना हो डिस्ट्रिक्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट आशिल्लो. डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान खुबश्यो दुसऱ्यो गोश्टी जाता जशे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाता, मागीर तुझे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाता म्हणजे अपग्रेड जाता हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अशें करून खुबश्यो गोश्टी जाता तितून भितर लोकांक फायदो जातलो आनी तेजे खातीर हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा, गव्हर्मेंटाक तशेंच पार्टीकूय थँक्यू म्हणटा की हो डिस्ट्रिक्ट खंय तरी इतलींच वर्सां लोक उलयताले आनी आज काल ताका नाम दिवन म्हणजे खंय तरी नोटिफिकेशन केलां, ऑफिसर सद्याक टेम्पररी घातल्या आनी परमनंट हो आतां डिस्ट्रिक्ट जातलो. फुडें आमच्या लोकांकूय बऱ्याक पडटलो आनी हो डिस्ट्रिक्ट जातरी जी सुविधा ज्यो यंत्रणा लोकां खातीर बऱ्याक पडटली त्यो लोकांक करून येतले. सगळ्यांक देव बरें प्रश्न कितें काय ना रे बरें आसा. नाव दवरला दुसऱ्या जिल्ह्यात कुशावती म्हणून हे दोन त्याच नाव वापरले होते तेन्ना तेंचे नांव चेंज करपाचो प्रश्न आसा. सर ताजे आनी कशें चेंज बीन काय करपाचो सद्या तरी विचार. बरें हे जे 3 जिल्लो 4 तालुक्याचो एक जिल्लो केलो तेजे तशें पळोवपाक भौगोलीक स्थिती पळयत जाल्यार थीक फॉरेस्ट, हिल्स, डॅम्स, मायनींग आनी अभयारण्य इतल्या हितूंतल्यान आसा. अशा वेळार खऱ्या अर्थान तुमी विकासाक कितें स्कोप आसा? ते एक म्हणल्यार आमी जी म्हणटा बायोडायवर्सिटी म्हणटात, त्याच बरोबर वेस्टर्न घाट्स म्हणटात, मागीर वायल्ड लायफ म्हणटात, हे सगळे प्रिजर्व करपाक जाय आनी त्याच बरोबर ताजेर एक प्रकारचे नियंत्रणय बी आसता. हे सगळे नियंत्रण एक स्पेशल केल्लो जाले नंतर ऑटोमॅटिकली आयले आनी ताजेर चड नदर जाली. एक हांगासरले कलेक्टरेटार जो लोड आसा तो लोडूय पयलीं कमी जालो आनी ह्या 4 जिल्ले तालुक्याचे मेळून जेन्ना पयलीं एक सेंटर जाता त्या सेंटरान भितर स्वताचे अशें अस्तित्व निर्माण जालें आनी चड बारीकांतल्या बारीक गजाली कडेन पर्यंत भितर पर्यंत पर्कुलेट जावपाक मेळ्ळें. ही सगळ्यांत व्हडली फायदेशीर ह्या 4 तालुक्यांमध्ये 3 भितर IIT जाले प्रकल्प ट्राय केल्ली जमीन उपलब्ध जायना म्हणून ताका पयशे वाडले. अशा वेळार आमी आतां म्हणटा अशें शैक्षणीक संस्था, हॉस्पिटलां परत जागो आसता काय कितें? आमचे तशें तुमी सांगलें पळय IIT जो जागो आशिल्लो खूब व्हडलो जाय पडटलो आनी
हॉस्पिटल आणि बाकीचे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस जे जावपाक जाय खूब कमी लागू जाय सो हितून फरक खूब आसा सो ॲडमिनिस्ट्रेटिवली जेन्ना जागे आमचे मतदारसंघा आमचे चारूय तालुक्या भितर केप्यां तालुका भितर तशे जागे अवेलेबल आसा सरकारचे जागे आसा प्रायवेट लोक दिवपाक रेडी आसा देवस्थानूय दिवपाक रेडी आसा उमेदवारूय दिवपाक रेडी आसा जशें जशें फुडें तयारी जातली तितून भितर जाग्याचो जो प्रश्न आसा आतां हितून जे IITन 8 लाख स्क्वेअर मिटर 10 लाख स्क्वेअर मिटर हो कितलो जागो हे संस्थेक हे सगळे विशय जाय पडचो ना. As far as in terms of politics, possibility of new seats by your new district of No way. हाजो आनी ताजो कांय संबंध ना. ना. इट डिपेंड्स ऑन द Population, पॉप्युलेशन. yeah. इट्स इलेक्शन कमिशन. म्हणजे ताजी क्रायटेरिया वेगळी आसा. पॉप्युलेशन सेन्सस जातलो, पॉप्युलेशन सेन्सस जातकीर मागीर डिलिमिटेशन कमिशन बसतले आनी ते डिलिमिटेशन कमिशन आसा ते मागीर तातूंत भितर रुल्स फ्रेम्स करतले. ते रूल फ्रेम करतकीर मागीर ताजेर विचार जातलो खंयच्या मतदारसंघात कितले जिल्ले ह्या सीट्स आसतले आनी इट डिपेंड्स ऑन द पॉप्युलेशन आनी तातूंत मागीर कितें जातलें. सो सगळे थोडे कोण तरी ते म्हणटा ते डावटली ऑर आपले एक नॅरेटिव्ह फिक्स करता लोकांक भितर कोंकणी शब्द ते कानान घालपाचो. So possibility. दिशाभूल. No, immediate possibility Guys, is in future, every agency, every authority will take its own decision. कानकोरांतल्यान विरोध जाता म्हणजे ऑपोजिशन पार्टी जे आसात तेंच्यांनी विरोध केला. गोंयांत अनेक गजाली जाली. विरोध खंय जालो ना. कोंकण रेल्वे जालो विरोध, एअरपोर्ट केले जालो विरोध, आनी कितें येता जालो विरोध आनी तेच मागीर पयलीं रंगेड्यापर्यंत कोंकण रेल्वेन त्याच पयलीं बसल्या. एअरपोर्टाचेर तिकेटी तेच पयलीं काडटा. उदरगतीचे हे आसा पळय तो रिफॉर्म्स जो कितें म्हणटा तो जायत रावल्लो आसा न्ही. तो कितें हे जालो आयज फोर लेन रस्ते आनी कितें स्पिडी हातूंत भितर मडगांव पावता की स्पिडी हातूंत तूं हांगा पावता. पर्वरी सारके जाग्यार पळयात येता असो बोटालनेक अशें म्हणटाले पयलीं तो व्हडलो आशिल्लो पण जशें पॉप्युलेशन वाडलें गाडयो वाडल्यो तसो ल्हान जावपाक लागलो. 3 पूल कोणाक काय म्हणटाले 1 पूल म्हणले 2 पूल जाले 3 पूल जाले 3 सारके हाऊसफुल जाले. सो हे सगळे हातूंत भितर त्या वेळाचेर प्राप्त परिस्थितीन निर्णय घेवप आसता तसो कारण ते 5 लाखाच्या पॉप्युलेशनाचेरच उलयतात. आमी 15 लाख पॉप्युलेशन आनी 1 crore फुटफॉल्स टुरिझम अशें बरोबर 1 crore फुटफॉल हो टुरिझमाचे हातूंत येता. 1 कोटी वर्साक जेन्ना पळय तो फुटफॉल्स हांगा थंय भोंवता हाजो अर्थ तांकां गाडयो तांकां हॉटेलांत रूम तांकां रावपाचें सगळें हेंय वाडलें. सो विचार करतना तशें पळोवपाक गेल्यार पॉप्युलेशन 15 लाख पण टुरिस्टिकाचो 1 crore जर म्हटलो जाल्यार पॉप्युलेशन 1 crore 50 फ्लोटींग ते तशें आसता. थोड्या दिसांक होम्स आसा थोड्या सगळ्यो गजाली कायद्यानूच तूं रिस्ट्रिक्ट करपाक शकना. काही गजाली भितर आमी आमचे भितरल्यान वेवस्थीतपणे इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करून ते करपाचें आसता आनी त्या खातीर सरकार प्रयत्नशील. लोकसभेची सीट वाडोवंक शकतात ना हे सगळें परत आतां सांगलें तेंच पॉप्युलेशन सेन्सस जाले नंतर डिलिमिटेशन कमिशन जे आसा ते 20-20 वर्सांनी ते आपले ते एक प्रक्रिया आसा. संविधानान आमकां पळय दिल्ले सगळ्यात बरी देणगी म्हणटा ती ही सगळे कायदेशीर प्रक्रियेन भितर सगळे फुडें वता. आफ्टर 20 years डिलिमिटेशन कमिशन जे बसून ते रचना करता पुनर्रचना करता. लास्ट 2004 बेसिकली जस्टीस कुलदीप सिंगाच्या हाजेर जाता आनी तांच्यांनी मागीर तो सगळो प्रक्रिया केल्ली. फाटलो सेन्सस घेवन 2001 आनी मागीर ते टेबल केलें पार्लिमेंटाचेर आनी पयलें इलेक्शन जाल्लें ते 2009 लोकसभेचें जाल्लें जे डिलिमिटेशन जाल्लें तो ताजे नंतरचे मागीर ते जाल्लें. तशें ते 20 वर्सांनी आतां कितें फक्त पॉप्युलेशन सेन्सस ते आतां सुरू जाल्लें आसा सगळे कडेन जातले आनी तातूंत जेन्ना नियाळ दितले ताजे नंतर मागीर ते जॉग्राफिकली साऊथ गोवा जो आसा तो कुशावती डिस्ट्रिक्टाक परत साऊथ गोवा जाता आनी हे मदीं पडटा. जो आतां साऊथ गोवा दिल्लो आसा तो मदीं पडटा सो तेजेरूय खुबशे लोक अशें उलयतात. कशें आसा नॉर्थ आनी साऊथ हें घेतलें जर जाय जाल्यार कुशावती दिला इट इज बिकॉज ऑफ दॅट एंटायर 3 डिस्ट्रिक्टांची नांवां बदलपाक येना. हो डिस्ट्रिक्ट निर्मिती जाले ना म्हणून तर आमकां कुशावती ह्या डिस्ट्रिक्ट आसा कळ्ळें. खंय जाल्यार ताका साऊथ आसतलेंच न्ही. पेडणे म्हणलें जर जायत आतां साऊथ आसतलें ती सालसेत पण एक एकंदर हातूंत भितर उदरगतीच्या हातूंत भितर घातिल्लो नवो पॉयंट आसा. ताजो विचार करतना पॉझिटिव्हली जर विचार करूया आनी त्याच बरोबर विरोधकांनी सजेशन दिवचें
की हें करूं नये, हें करपाक जाय, हें कित्याक केल्यार बरें जातलें, सजेशन्स दियात, विरोध कित्याक सजेशन दियात. हांवूय समजा कोणी जर घर बांदता जाल्यार त्या घर बांदतना सुद्दां हें अशें हें वाचून तुका हें अशें बरें दिसतलें, हें मातशें सारकें अशें करून जाल्यार तें एक बरें जातलें. हें कोणाचें एकट्याचें हो तालुको कुशावती दिल्लो पण म्हजो एकट्याचो किंवा निलेश बाबाचो किंवा सुभाष आनी विनय पेंडोळकराचो हो गोंयकाराचो. हें दायज आसा तें फुडले गोंयकाराचे येणाऱ्या पिळगे खातीर आसा. सो येणाऱ्या पिळगे खातीर आसा. देव बरें करूं.